seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. तुका बापा स्तुती तुका आता नि सदा. माननी महिमा जाओ तुका बापा स्तुती तुका आता नि सदा. माननी महिमा जाओ तुका बापा स्तुती तुका आता नि सदा. माननी महिमा जाओ तुका बापा स्तुती तुका आता नि सदा. वंदिता वर्णिता नावाटा तुका प्रणाम करता. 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 वडकी पदवी जाऊन तुझी सोमिया वडवीक तुझी गायता सदा सदनिया. रासवडकी पदवी जाऊन तुझी सोमिया वडवीक तुझी गायता सदा सदनिया. रासवडकी पदवी जाऊन तुझी सोमिया वडवीक तुझी गायता सदा सदनिया. रासवडकी पदवी जाओ तुझी सोमिया वडवीक तुझी गायता सदा सदनिया. वंदिता वर्णिता नावाटा तुका प्रणाम करता. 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 वंदन वैभव जाऊं तुका आज्ञा वर्णन वल्लाद करता तुका रस्ता. वंदन वैभव जाओ तुका आज्ञा वर्णन वल्लाद
करता तुका रचना. वंदन वैभव जाऊ तुका आज्ञा, वर्णन वल्लास करता तुका रचना. वंदन वैभव जाऊ तुका आज्ञा, वर्णन वल्लास करता तुका रचना. वंदिता वर्णिता नावडता तुका प्रणाम करता. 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 आज देवाचें उतर ऐकून तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक सारकें कळीस जाला. खरो गवळी, नीज गवळी, एकच गवळी, श्रेश्ठ गवळी, बरो गवळी, सगळ्या मनशाक असो गवळी जावन आसा जेजू म्हणून. पूण ताका वळखुच्या पयलें ह्या संवसारीक जिवितांत आमी जायतें होगडायिल्लें. कित्याक आमी आमचें जिवीत म्हणलें संवसारीक गवळ्यांच्या हातांत दवरलें. आमी मनशांच्या हातांत पडिल्ल्या. ल्हानपणार जावन भुरग्यापणार जावन तरणाटपणार सयत बुद्धी प्रकाशाक आयिल्ल्या उपरांत जेजूक वळखनातलीं जायतीं प्रायवंतां सयत संवसारी मनशांच्या हातांत पडून अंतरल्यान मेल्यांत. पूण तूं आनी हांव आमी भागी. ऐन वेळार देवान तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या बऱ्या श्रेश्ठ आनी बवर्त्या गवळ्याच्या हातांत आनी त्या घडयेंत हांव पासवो सरव नितळ उदक आमी खावन आसां, सेवन आसां, दोशी जावन चियेवन आसां. देखून त्यास जेजूक आमी आमचो गवळी, बरो गवळी, श्रेश्ठ गवळी, नीज गवळी म्हूण स्विकार केला वयतर ताका स्विकार केल्ल्या दिसांत ह्या घडये पर्यंत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ताणें केल्ले विजमेतां आसनी अद्भुतां अजापां हे घडी उडासा काडया, ताची स्तुती करया आनी ताका नावाडी आनी गावया. तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं. तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं, तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं. तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं.
मेरा चरवाहा, यीशु मेरा चरवाहा, यीशु मेरा चरवाहा, यीशु मेरा चरवाहा। सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह। हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली। जीव जल देता है जीव जल, जीव जल देता है जीव जल। तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं, तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं। तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। यीशु मेरी ज्योति है, यीशु मेरी ज्योति, यीशु मेरी ज्योति है, यीशु मेरी ज्योति। हर दिन करो मैं उनके नाम की स्तुति, हर दिन करो मैं उनके नाम की स्तुति। जयकार जयकार हो जाए जयकार, जयकार जयकार हो जाए जयकार। हर पल हर स्थल हम करें झंकार, हर पल हर स्थल हम करें झंकार। तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं, तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं। तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। यीशु मेरा मसीहा, यीशु मेरा मसीहा, यीशु मेरा मसीहा, यीशु मेरा मसीहा। पापों से बचाया वही सच्चा मसीहा, पापों से बचाया वही सच्चा मसीहा। छुटकारा छुटकारा शैतान से छुटकारा, छुटकारा छुटकारा शैतान से छुटकारा। मेरा जीवन किया पावन मिला मुझे छुटकारा, मेरा जीवन किया पावन मिला मुझे छुटकारा। तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं, तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊं। तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं, तेरे स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूं। आज त्या बऱ्या गवळ्यान तुजे पासत म्हजे पासत ताका वळखल्या सर्वां पासत कितलो त्याग केला, सॅक्रिफायस केला. आमी आयकल्या इच्छा वचपानी आमच्या सर पातकां ताणें कुर्साक खेळायली, आमच्या सर पातकांचे सर बॉक्सांनी ताणें आमकां रक्ताच्या वराण्या मुखांत कुर्साच्या मोरणा मुखांत झोड दिलें. मात्रणी ना फावो जाल्यार आमकां ना सावन वचत जाल्यार आमकां परत ताणें आमकां जिवीत झोड दिलें. आमच्या जिवितांत जायते सोर आयिल्ले वय, पटकेरे गवळी आयिल्ले वय, कपाटी प्रवादी आयिल्ले वय, तांच्या फायद्या खातीर जावंक पुरो. पूण जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या घडयेंत आमच्या फायद्या खातीर, आमकां जिवीत दिवच्या खातीर, आमकां सर्गींचे राज जोड दिवच्या खातीर
ताज्या जिवंतपणांत आनी महिमेंत आमकां भागीदार करचे खातीर तो तुजो आनी म्हजो आमचो जालो. देवाचे उतार आमी स्विकार केला आनी साकोन पळय सरस्पर कितलो स्वादीक म्हणून तुका कळटा म्हणून. ओ टेस्ट एंड सी हाव स्वीट इज द लॉर्ड. आमी साकोन पळयलां देखून आमकां तें कळीत जालां. देखून हांगासर आमी धांवून येता. सकाळ तो सांज पर्यंत ताज्या पांया तळा बसल्यार आमकां पुरो आसना. कित्याक ती गोडसाण या ती दैवीक शांती समाधान ह्या ताच्या सांगाता ताच्या सवय रावलेल्या वेळार आमकां मेळचें तें जिवीत धैर्य बळ तें वर्णूंक जायना. देखून परत वय ताच्या सवय रावल्ल्या घडयेतावन कितें सक्कट तुका आनी म्हाका आमकां ताणें जोड दिलां. परत ताचो उडास काडया आनी गावया. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ಯೇಸು ನಮ್ಮ ಬಳಿ ಇರುವಾಗ ನಮಗೆ ಬೇರೊಬ್ಬರ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ನಮ್ಮ ಬಳಿ ಇರುವಾಗ ನಮಗೆ ಬೇರೊಬ್ಬರ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ನೋವಿನಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡಿಸುತ್ತಾರೆ. ಕಷ್ಟದಿಂದ ನಮ್ಮ ಪಾರು ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ನೋವಿನಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಿಡಿಸುತ್ತಾರೆ. ಕಷ್ಟದಿಂದ ನಮ್ಮ ಪಾರು ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ.
ನಮ್ಮನ್ನು ಕಾಯುತ್ತಾರೆ. ಓ ಸೈತಾನನ ಭಯದಿಂದ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತಾರೆ. ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಕಾಯುತ್ತಾರೆ. ಓ ಸೈತಾನನ ಭಯದಿಂದ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತಾರೆ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ, ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ, ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು. ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತೊಳೆಯುತ್ತಾರೆ. ಓ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ನಮ್ಮ ಬಲಪಡಿಸುತ್ತಾರೆ. ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತೊಳೆಯುತ್ತಾರೆ. ಓ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ನಮ್ಮ ಬಲಪಡಿಸುತ್ತಾರೆ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ, ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ, ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು. ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ, ಅವರ ಮಂದೆಗಳು ನಾವು. ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟರು. ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ, ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬ. सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर. आनी कशें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता त्या सर्व गरजां खातीर आमी मागोवंक वेता. आनी वय आमकां समेच्या हातांत घालूंक वेता, बऱ्या गवळ्याच्या हातांत. त्या वरी आमकां कितेंच कांयच उणें आसचें ना. ह्या फुडां कितेंच उणें जावचें ना. देखून हर एक गरज सोम्याच्या नांवान बापाक आमी समर्पीत केल्या नंतर वय बऱ्या गवळ्या थंय आमचो भावार्थ उसारया आनी गावया श्लोक. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. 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 ह्या घडी आमी मागोवंक वेता संवसारार आसलेल्या देवान विसलेल्या गवळ्यां पासून जेजू खातीर बापान विसलेल्या गवळ्यां पासून कोण मागोवंक कुशी व्हरता उबे रावात. सगळ्या संवसारार त्या गवळ्यांक वय तांच्या तब्यान दिल्यांत. शेळयांक तांणी सरयजे म्हणून, बऱ्या गवळ्याच्या हिंडान तांकां दवरिजे म्हणून सदांच बापाक तांणी विश्वासी रावजे म्हणून. देखून संवसारार देवान विसलेल्या गवळ्यां पासून आमी प्रत्येक तरान मागोवंक वेता आसतना खऱ्या काळजान आमी मागया.
बऱ्या गवळ्याचें काळीज तांकां मेळोवन दी म्हणून, बऱ्या गवळ्याचें मौन तांचें जावं दी म्हणून, आनी बरो गवळी जेजू कितें खुशी व्हरता तेंच आपल्या शेळ्यां पासत दिसांनी रात म्हणल्यार बऱ्यो वावर करूंक देव तांकां कृपा दिवं दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया. वय बापा, तुजें राज ह्या संवसारांत स्थापन जायची. वय तुजी खुशी तुज्या भुरग्यांक कळीच जायची. महात्मे संवसारांत असल्या सर्वांक तुज्या पुता जेजूच्या नांवान जिवीत लाभस. त्या खातीर संवसारार खंयसर वय खंयच्या देशांत, खंयच्या राष्ट्रांत, खंयच्या राज्यांत, खंयच्या खंयच्या भाशेन, ह्या खंयच्या खंयच्या संस्कृतींत, ह्या खंयच्या खंयच्या जाती कातीच्यांक तुवेंच वेंचून काडलेले जायते गवळी वय आसात बापा संवसारार. आज तांच्या खातीर आमी प्रत्येक तरान तुका आमी उलो मारता बापा. त्या सर गवळ्यांक तुज्या पुता जेजू सारकें कर. तुज्या पुता जेजू सारकें मौन तांचें जावं दी. तुज्या पुता जेजू सारकें खाळीस तांचें जावं दी. मात्रणी सर शेळयांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखोवच्या बरी ताचे सरशी ह्या सर तुवें विंचून काडलेल्या गवळ्यांनी सर शेळयांक तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत हाडचे खातीर वावर करूंक वय तांकां तूं कृपा दी. तांकां ती जाणवाय दी. तुजी खुशी तूं तांकां कळीत कर. मात्रणे बापा वाट चुकल्या तर वय ती सूख तांकां दाखोवन दी. आनी परत तूं कितें खुशी व्हरता तेंच करूंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. आनी वय तुवें विंचून काडलेल्या त्या गवळ्या मुखार बेगीच ह्या संवसारांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या वय त्या श्रेश्ठ गवळ्याच्या हातांत सर शेळयो येवन पडोवन दित. जावं दी एक गवळी आनी एक हिंड वय ह्या सगळ्या संवसारांत त्या खातीर वावरूंक वय ह्या संवसारांत तुवें विंचून काडल्या गवळ्यांक कितें गरज आसा ती जाणवाय गी, ती कृपा गी, पवित्र आत्म्याची देणगी गी, फळां गी, ह्या जावं की धैर्य आनी बळ गी. आनी कितें तांकां गरज आसा त्या शेळयांची ती थान भागोवंक, बुक थांबोवंक वय पस्व सरव तांकां दिवन नितळ उदक दिवन ददोशी करूंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान सदांच ताणें रावशें करूंक जायची कृपा आदार आशिर्वाद तुवें विंचून काडलेल्या सर त्या गवळ्यांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे आमी बसया. सिमा पेद्रोक जेजून 3 फावटी विचारलें, सिमा हांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून. वय समी हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय म्हणालो सिमा पेद्रू. तर जेजून ताका सांगलें सर रे म्हज्या शेळया 1 फावटी न्ही 2 फावटी न्ही 3 फावटी देखून जियो शेळयो सोम्याच्या हातान पडल्यात की तिंकस तांणी सोम्याक सांडून फाटीं वचनाशी निमानो श्वास पर्यंत सोम्याच्या एकवटान तांणी रावून ताका विश्वासे रावून वय सदांच कितें ताका मानता तें जिवीत जिवंक कोणाक येदोळूच त्या शेळयांक सोम्याची खऱ्या गवळ्याची बऱ्या गवळ्याची वळख जाल्या त्या बऱ्या गवळ्याच्या हिंडान तांणी सदांकाल विश्वासीपणान प्रामाणीकपणान भवरतान भरोशान पत्येनेन त्या सोम्याच्या एकवटांत रावंक त्या शेळयां पासून मागोवंक कोण कशी व्हरता उबे रावात वय त्या शेळयांनी आनी की चड आनी चड सोम्याच्या एकवटांत आसचे खातीर सोम्याचो चड आनी चड तांणी मोग करचे खातीर मात्र न्ही खंयचोय बल्पो जावं दी ह्या सुने वागड जावं दी ह्या फुडां तांकां लागीं येनाशें तांच्या भावार्थाक कोणें कुराड मारिनाशें त्या भावार्थान तांणी थीर रावंक त्या एकवटान तांणी थीर रावंक त्या उजवाडान तांणी थीर रावंक बऱ्या गवळ्या जेजूच्या हिंडांत तांणी विश्वासीपणी रावन आनी कोण सोम्याचो एकवटल्यांत तांचे सवय तो एकवट जोडून धैर्यान वय सर्गीचे राज संवसारांत आसतनाच जोडूंक देव तांकां फाव करून म्हणून मागता आसतना
वय बापा ह्यो सर शेळयो तुका वळखाल्ल्यो, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हणून स्वीकार केल्ल्यो. वय ताच्या रक्ताच्या वरवण्या वरवीं क्रुसाच्या मरणा वरवीं तुवें ताका बदकाच्या बक्षांनी झोन दिलाय. मात्र न्ही, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या हिंडान तांणी येशें केलाय. वय खरी वळख तुवें तांकां दिल्या. त्या सर्व शेळयांचेर तुजो आशिर्वाद मागता बापा. वय तांकां आनीकी वय तांच्या भावार्थान तूं घट कर, थीर कर, तांच्या एकवटान तूं घट कर, थीर कर. वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या हिणांतांनी विश्वासीपणी प्रामाणीकपणी सदांच वय घट्ट निट्ट फिट्ट जावन रावंक कोणेच तांकां खंयचे सुने वागाट जावं खंयचो कापाटी प्रवादी आनी कोणी वय तुवें विसरून काडिनातलो कोणूच तांकां लागीं येना जावं दी. ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान तांकां विंगड खरी ना जावं दी बापा. ह्या शेळ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. दारांतल्यान ती भितर येवन दित. मात न्ही, खऱ्या गवळ्याक ती वळखून दित. नांवान तो गवळी तांकां आपयत आसतना वय त्या तांची नांवां वळखल्या त्या गवळ्या सांगाता ती रावून दित बापा. मात न्ही, जें कितें तुवें बसयलां तुका विश्वास रावलेल्या तुज्या शेळ्यांक वय ती निमाणी झट्टी जाताना येया विंसून काडलेल्या न्हू आनी रावा म्हज्या उजव्याक म्हणलें तें वय उतार सत जावं दी सर तुज्या शेळ्यांक. त्या खातीर ह्या संवसारांत तांणी कशें जिवंक आसा तें जिवीत जिवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत सदांच आसूंक त्या उजवाडान चलोवंक. मात्र न्ही, संपूर्ण तरान जेजू क्रिस्त खरो गवळी नीज गवळी एकच गवळी श्रेश्ठ गवळी म्हणून स्वीकार करूंक जाय. कृपा आदार आशिर्वाद सर ह्या शेळ्यांक तूं दिवन तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता बापा. हे मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडिना. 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 सगळें बसात. ह्या संवसारांत जायत्यो शेळयो शिंपडल्यात. खऱ्या गवळ्याक वळखा नासतना शिंपडल्यात. वय काळोखांत आसात. कापाटी गवळ्यांच्या हातांत ती शिंपडल्यांत. तांकां सुटका जाय. जसशी आमची वाट तांकां उक्ती जायची. देखून संवसारांत जायतो लोक सोम्याक वळखनातलो आसा. तांणी बेगीनच सोम्याक वळखुच्या खातीर ताचे जेवच्या खातीर वय ताका बरो गवळी म्हण स्विकार करचे खातीर ह्या शिंपडलेल्या शेळ्यां पासून ताका वळखनातल्या शेळ्यां पासून मागोवंक कोण कशी व्हरतात उबे रावात. वय कित्याक वय तांकां पांचवो सरो मेळनासतना नितळ उदक तांकां मेळनासतना आज तीं बागेटी जाल्यांत, नित्रांनी जाल्यांत, अस्कत जाल्यांत. बेगीनच बापा वय तीं तुजीं भुरगीं तुवें तांकां रचल्याय. तुका तांणी वळखा जाय. तुजो तांणी मोग करी जाय. तुजो आदार तांणी जोडी जाय. पूण तो आदार लाभता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत. जीव दिलाय तुवें बापा पूण जिवीत तुवें बसयलां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत. शिंपडलेल्या ह्या सर्व शेळयांक तुका वळखनातलेल्या त्या सर्व शेळयांक वय तुज्या पुता जेजूक वय त्या तुज्या सताच्या उतरा मुखांत येदोळ वळख मेळनातल्या सर शेळयांक तुज्या पांया तळा आमी हाडटा बापा. बेगीनच ताका वय तुज्या पुता जेजू शिवची वाट उक्ती कर बापा. सुवार्थे मारिपात वय कित्याक सुवार्थ्यान तसा उजवाड म्हणून तुजे उतार सांगता. ह्या संवसाराच्या अधिपती जायत्या शेळ्यांची मनां कुर्डी केल्यान बापा. कित्याक सुवार्थ्यान तसलो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवून धाड तांणी स्विकार करिनाय म्हणून ताका वळखून ताच्या हिंडांत येवंक नसो म्हणून वय ह्या संवसाराच्या अधिपतीन जायत्या शेळ्यांची मनां कुर्डी केल्यान बापा. आनी ती कोण म्हणलें तुका कळीत आसा. सगळ्या संवसारभर तीं वय शिंपडून आसात. ह्या घडये तांकां सर्वांक तुज्या पांया तळा आमी हाडटा बापा. त्यो सर शेळयो वय बेगीच जावं पुरो बोकरे ते येदोळ उतार मेळ्ळ्यार तांणी स्विकार करूंक ना. अहंकारा वरवीं, गर्वा वरवीं, स्वार्था वरवीं, ह्या तांच्या क्रोधा वरवीं, ह्या जावं पुरो तांच्या हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता दोन तांची खुशी तांणी केल्ल्या वरवीं वाटो आसल्ल्यो, अवकाश आसले जाल्यार ते उतार स्विकार करिनातल्या वरवीं हाणकोर बोकऱ्यां बरी ती जीवन आसा जावं पुरो बापा. पूण तूं तांकां वय सादी करूंक शकताय.
बळी करूंक शकताय, खालती करूंक शकताय. तुज्या पुता जेसूचे आयल्यार कंडी जावन ती सादी जातात, बळी जातात, खालती जातात. देखून बेगीन सुवार्ते मारिफात वय तुका वळखनातल्या त्या सर शेळयांक, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता स्विकार करिनातलेल्या त्या सर शेळयांक वय बेगीस तुवें विंचून काडलेल्या वय बऱ्यांतल्या बऱ्या गोवळ्या मुखांत्र तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख तांकां दिवन भावार्थाक तांकां येवंक वाट उक्ती कर बापा. आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्वयं म्हूण स्विकार करूंक तूं तांकां फावो कर बापा. त्या वरवीं तांकांय या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या श्रेश्ठ गोवळ्याच्या हिंडांत सदांच आसूंक रावूंक आनी तें जिवीत सोडूंक या सर्व शेळ्यांक ह्या सगळे बापा आशिर्वादीत कर म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे आमी बसया. सबार काळतावन देवाचे उतार आमी दिवन आसा, फसवो सरव आमी दिवन आसा. पवित्र आत्म्याची नितळ झर कितें म्हणल्यार सांगून आसा. पूण जायते सुमी अशें आयल्यार तो फसवो सरव घेनासतना ह्या झरीचें उदक पियेनासतना आनीक अस्कत जावन आसात. जावं आमच्या वय ह्याच सेवेंत मिसावांत तांचे खातीर आतां आमी प्रत्येक तरान मागया. कोण मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात. जायतो काळतावन देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत ती भावार्थान ती घटनात तेरनात ह्या तांच्या समर्पणान ती आनीक तयार जावंक नात. सुम्याच्या सेवेंत ती उर्बेस्त जावं नात. जावं पुरो ते देवाचे उतार पासवो सरव खावन वयतानी सदांय ते जिवीत जोडीचे उर्बेस्त जायचे, मात्र न्ही वय फळां बरी जायचे, फळ दिवचे तसले जायचे. त्या खातीर परत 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 वय देवाचे उतारांक परगट जाल्लें तें व्यर्थ जावं नजो. त्या खातीर ह्या घडी आमी प्रत्येक तरान मागोवंक वेता. कोण येतात बसतात आनी वेतात, पण देवाचे उतार तांणी स्विकार करिनासतना जावं पुरो वाटेर पडलेल्या मेरेर पडलेल्या बियां बरी जालां तें देवाचें उतार, ह्या पत्रार पडलेल्या बियां बरी जालां तें देवाचें उतार, ह्या कांट्या जडकोटा मदें पडलेल्या बरी जालां जावं पुरो जायतो खाळ. तशें कोणी वय तुमच्या मनांत तुमकां येतात जाल्यार तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागोवंक खुशी व्हरा. ह्या फुडां बऱ्या जाग्यार तें पडा जाय. वय 100 वांट्यान न्ही तरी 60 वांट्यान न्ही तरी 30 वांट्यांनी तरी फळ दिवचें बरी. देवाचें उतर आयकल्ल्या हर एकल्याक जिवीत मेळा जाय. तांणी देवाचें उतर आयकून सतान जाणा जायचे. सर्गीच्या राजाचे गोट मिस्तात तांकां कळी जायचे. तांच्या भावार्थान भरशान पातयेन विश्वासपणान तांणी दीस वेता वेता वाडा जाय आनी सडा जाय. आनी त्या वरवीं सुम्याच्या पवित्रपणान भगवंतपणान तांणी भागीदार जायचे. मात न्ही देवान बसयलेलें ते सर्गींच्या राज तांणी जोडी जाय आनी सुटसुटीत जावन वय तांच्या मुखार म्हळ्यार तो दैवीक परजळ वय बरा जाय. कशें म्हणजे सिनाय पर्वतार सोम्या सरस्वरा लागीं उलयल्ल्या वरी ताच्या मुखार म्हळ्याची खात परजळटली. देखून हें देवाचें उतर आयकून ते स्विकार करून तातूंत वय जिवीत मांडून हाडलेल्या वरवीं आत्मीक रितीन आत्मीक सभाय आमची वाडा जाय आनी सडा जाय. ह्या खातीर बापा हांगासर जायत्या वर्सांत हांव येवन आसलें तुजीं भुरगीं ती कशीं आसात, खंयच्या परिस्थितींत आसात तुका कळीत आसा बापा. तुजें उतार आमकां जिवीत दिता, तुजें उतार आमकां धैर्य दिता, बळ दिता. तुजें उतार आमकां सवरता, बेंडटा, नितळ करता. तुजें उतार आमकां आमचें तें असलें मेळ्ळें सगळें खाण उडयता, पातकां आमचें धुवन काडटा आनी आमकां पवित्रपण भाग्यवंतपण जोड दिता म्हूण तुजें उतार सांगता बापा. वय हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी सवरण भेंडून नितळ केल्या पांट्या बरी जाल्यात म्हूण तुवें सांगलां. मात्र न्ही एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळूंक शकता तुज्या उतरा वरवीं म्हूण तुवें सांगलां बापा. कितें ती साल आसा तर तुज्या भुरग्यांतय वय तांणी निर्दोशीपणी जियोंक, तांणी निश्कळंक जावन जियोंक, तांणी पवित्रपणी जियोंक, वय पातखां वेणे वय तुका मानवची जेनी जियोंक बापा. ह्या हांगा येवन तुजें उतार आयकून गेल्ल्या भुरग्यांत कोण आतां तें उणेपण आसा तुका कळीत आसा बापा. ह्याच घडये तांकां सर्वांक तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान तूं धुवन काड आनी तांची मनां तूं नितळ कर आनी ह्या फुडें आयकल्लें उतार तांच्या मतींत खंसय काळजान तूं बाळगून दवरूंक तांकां शिकय आनी त्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं तांकां आदार आशिर्वाद कृपा दी म्हणून बापा
आम्ही मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन. सगळे बसत हांगासर दैवीक मिसवांत कोण सेवेंत भागीदार जाल्यात तांचे खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. विविध सेवा दिवन आसलेल्या भावां भयण्यां खातीर हय देवाचे उतार प्रगट करतल्यां खातीर, गायन करतल्यां खातीर, संगीत खेळटल्यां खातीर, वाचतल्यां खातीर, विनवणी करतल्यां खातीर, हांगा स्वयंसेवक जावन सेवा दितल्यां खातीर, तशेंच हांगा आयिल्ल्यांची सर सेवा सर गरजांत भायर भितर सर सेवा दिवन आसलेल्या खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. कित्याक आमच्या हर एकल्याचें मौन एक जायचें, क्रिस्त जेजूचें मौन जायचें, आमचो वावर एक जायचें, सगळ्यांचो वावर उद्देश एकच. हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांनी त्या बऱ्या गवळ्या, श्रेश्ठ गवळ्या, नीज गवळ्या, खऱ्या गवळ्या जेजूच्या वय हातांत पडत जाय आनी ताची जायचे, ताच्यो शेळ्यो जायचे, ताच्या हिंडांत तांणी एक जायचे म्हणून बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें ती एक जायचे म्हणून त्या वावरा खातीर हांगा वय आमी सेवा दिवन आसा. तर सेवा दितल्या हर एकल्याचें मन तें जावं दी, ह्या फुडें आमचो वावर तो जावं दी. किच्छीत कोणेच आमकां वय मुखार दवरचें न्ही, कोणाकच आमी वय खंयच्याच तरेचे मुखार दवरचें न्ही, पण ह्या सेवे मुखांतर हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक सोम्याच्या एकवटांत येवंक, त्या भावार्थांत तांणी थीर रावंक, त्या भक्तीपंथांनी आदारूंक देव तांकां करपा आदार आशिर्वाद दिवन म्हणून प्रत्येक तरान आमी मागया. वय बापा ही सेवा तुवें आमकां दाखोवन दिल्याय, हांगा जावचें हर एक कार्य तें तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं चलोवन आसाय बापा. देखून खंयच्याय रितीन वय आमी आमची सेवा करता आसतना वय तुका दिवचो स्थान मान महिमा आमी आपणाय नासतना बापा वय हर एक रितीन तुकाच तो फावो जायशें कर, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तो फावो जायशें कर. आनी त्या वरवीं आमचे निस्वार्थ सेवेद्वारे जायत्यांक तुज्या एकवटांत येवंक तूं वाट उक्ती कर बापा. तुजो वर्तो मोग करूंक तूं तांकां शिकय बापा, तुका वळखूंक तूं तांकां तुज्या उतरां मुखांत सता मिस्तर गुट तांकां कळीत कर बापा. मातनी आमची साल सारकी ना जाल्यार ती आमची साल तूं सारकी कर बापा. त्या बावर्थाक साक्ष दिवचे बरी आमकां जिवंक तूं कृपा दी बापा. मातनी सेवेंत आसल्या सर तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची कर्ण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आमकां दवर बापा. मात्रेनी आनी चड आनी चड मुखल्या दिसांनी वय आनी चड आनी चड उठबेन उमेदीन त्या मोगान वय तुजी सेवा करूंक, सुवार्थ प्रगट करूंक, मातनी जी जबाबदारी आमकां दिल्या ती फाळूंक जायची कृपा आदार आशिर्वाद हांगा सेवेंत आसल्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे आमी बसया. जायत तो काळ तो हांगा येवन आसात, देवाचें उतर आयकून आसात, हेरांक सेवेंत आसलें पळोवन आसात. सेवेंत आसलें न्ही आसतना कोण सेवेंत येवंक खुशी व्हरता तशें आसा जाल्यार तुमचे खातीर मागोवंक आमी खुशी व्हरता. खंयची तरी सेवा म्हाका दाखोवन दी जेजू म्हणून कोण वय ती सेवा करूंक खुशी व्हरता तर उबे रावा. खंयची ती सेवा म्हणल्यार आमी न्हय पूण जेजू तुमकां दाखोवन दितालो, पूण ती आशा तुमच्या थंय आसा, उर्बा तुमच्या आसा. एकच म्हजी आशा म्हणालो वय सांपावलो, ती कतकती आशा वय ती कसली आशा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. सोम्याच्या पांया तळार रावोंक गे, ताजें उतार आयकोंक गे, ताजें उतार वाचूंक गे,
ह्या ताची स्तुती करूंक गे या खंयची तरी सेवा करूंक कितें म्हाका सोमी दाखोवन दिता ती सेवा करूंक वय जायची करपा मागोवंक आतां आमी वेता कोणाक ती सेवा करूंक ह्या 7th बर्थडे जावंक आशा आसा जाल्यार देखून उबे रावात हांगासरली आमी हेरां तुमच्या खातीर मागोवंक वेता वय उबे रावल्या खातीर बसले आनी मागचें वय सोमिया तुजी खुशी वय तर ह्या आमच्या भाव भयण्यांक की तुज्या 7th तांकां भरती कर म्हणून आनी कितून तांची उर्बा वाडय आनी सडय म्हणून वय खंयची ती सेवा तांणी करी जाय म्हणजे तांकां वाट दाखय म्हणून वय आमी नेना पूण सरस्परा देवान खंडीत जावन आमकां जेरेमिया मुखांत ताणें केलां आमच्या हिता खातीर एक येवजण ताणें तयार केला म्हणटा न्ही आमच्या केस्ते पासत आमच्या हिता पासत हर एकल्याच्या हिता पासत आमकां कितें ना कितें तरी देणी ताणें दिल्यात त्या देण्या मुखांत आमी सरस्वतीची सेवा करूंक जाय ताका मानवाची जिणी आमी जियोंक जाय आमच्या ल्हान ल्हान बऱ्या करण्याद्वारे ताका महिमा आमी हाडूंक जाय म्हणून ताणें आमकां रचलां देखून ह्या भावांक ह्या भयणीक वय ती आशा आसा सोम्याची सेवा करची आशा स्वता प्रगट करची आशा ह्या तांकां मेळिल्ल्या तांकां दिल्ल्या देण्या मुखांत 7 भागीदार जावची आशा आसा देखून वय बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आनी कोणाक ती आशा आसा तूं म्हणलें तुका कळीत आसा कोणा खातीर तें तुवें तयार केलां म्हणलें तुका कळीत आसा वय तुवें आपयल्या करीत कोणूच तुजे सशी येवंक सखानान म्हणलें तुका कळीत आसा बापा देखून तुज्या उतरां फर्माने जावं वय कशें तुजें येवजन मर्यादें आसलें तिका कळीत नासलें पूण तुवें गाब्रिएल दुता मुखान तें कळीत केलें तशेंच तुज्या भुरग्यां पासून कितें येवजन तुवें केलां तांकां कळीत ना जावंक पुरो बापा पूण तुज्या दुता मुखांतर ह्या तुवें विसरून काडलेल्या सेवकां मुखांतर ह्या तुज्या भक्तां मुखांतर भावार्थी वय लोकां मुखांतर वय तूं तांकां तें कळीत खर बापा वय खंयच्या रितीन तांणी चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगनांनी तांकां दिल्ल्या त्या ताल्यांता मुखार ध्यान्या मुखांतर दिल्ल्या जानवाय मुखांतर दिल्ल्या बऱ्या भोलाके मुखांतर ह्या तांकां दिल्ल्या त्या सुटसुड्या मुखांत उर्बे मुखांतर कितें सेवा करूंक ती खुशी व्हरतात ती सेवा करून तांकां बेगीन वाट उक्ती कर बापा आनी त्या वरवीं तुका महिमा जावं आनी की तुजें राजपर घडट मात्र तुजे स्वार्थ आनी की जायत्यांक ती फावो जायशें जावं ह्या भुरग्यांच्या बऱ्या मना वरवीं तांच्या उदारपणा वरवीं तांच्या समर्पणा वरवीं कितें तुवें येवजन तांच्या खातीर केलां तें तांकां कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उडीना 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 सगळें बसत देवाचें उतर आमकां सांगता काळक्या पालक्यान हांव चलता तरी हांव भियेना कित्याक सरस्प म्हजे समय आसा ताजें बेत आनी ताजो दांडो म्हाका धैर्य दितात म्हणून देखून तुमकां हांगा आसल्यार तुमकां खंयच्याय रितीन कसली भिरांत आसा काळोखाची भिरांत गी गडगड्याची या जगलाण्याची भिरांत गी या जावं पुरो जीवदाळेची भिरांत गी ह्या दुस्मानाची भिरांत गी ह्या सोम्याक आनी सडन सड वळखूंक कितें तुमकां अडकळ्यो आसात म्हण तुमकां बघता जाल्यार उबे रावा कित्याक ह्या घडयेंत सोम्याचो सांगात आमी तुमकां बसोवंक वेता ह्या घडयेंत खंय गेल्यार पयनार वेताना या तुमी ड्रायव करना वेताना तुमकां भिरांत आसा गी या एक एकलें खंय भायर भितर वेताना तुमकां भिरांत आसा गी या एक सुरपण तुमकां दोसता गी खंयच्याय रितीन तुमकां वय कोणाचो सांगात नासतना कितें करूंक जायना म्हणल्यार बघता जाल्यार उबे रावा ह्या घडये कित्याक ह्या कोणाचो सांगात गरज ना सोम्याचो सांगात तुमकां आमी बसोवंक वेता सोम्याचो सांगात तुमकां आमी खंडीत जावन तुमचे सवय आसा म्हण तें दाखोवंक वेता कित्याक जेजूनच तें बसयलां हांव तुमचे सवय आसा सदां काळ आसा संवसाच्या अखेर पर्यंत आसा म्हणून ताणें आमकां वय बसयलां देखून ह्या फुडां खंयचेंय भें आसा तुमकां कसलेंय भें आसा मरणाचें भें आसा पिडे शिडेचें भें आसा या कितें जायत पाल्या म्हणलें भें आसा आनी कितें खंयच्याय रितीन कसलेंय भें भिरांत कावजेनी तुमकां दोसता तर या कंत बेजारा तुमकां दोसता तर खंयची पिडा तुमकां दोसता तर ह्या घडये उबे रावात जेजूच्या नांवान जेजू तुमकां तुमच्या आकांता वेळार सांगात दिता तुमी ताका उलो मारतना तो तुमच्या सांगाता आसा मारने तो तुमकां निवारता सन्मान करता म्हणून ताणें सांगलां देखून ह्या घडये बापा ही सर भुरगीं तांचें तें कितें उणेपण आसा कितें अस्कत काय आसा कसलें भें आसा भिरांत आसा कावजेनी आसा आकांत आसा तुका कळीत आसा बापा कितें ती खुशी व्हरतात कशें दाविद्र्यान म्हळें वय खालक्या पालक्यांत हांव चलता तरी हांव खंयच्या कशें भियेना म्हणलें वय तेंच चिंता ह्या भुरग्यांच्या मतीन तूं घाल बापा कित्याक तूं तांचे सवय आसाय म्हणलें तें सत तूं तांकां कळीत कर बापा तुजो दांडो तुजें भेत तांकां धैर्य दितात म्हणून आदार दितात म्हणून
सांगात देतात म्हणून तू तांकां दाखोवन दी बापा. खंय गेल्यार ती एकसोरी न्हय म्हणून तूं तांचे सवय आसाय म्हणून काळजांत म्हणून कुडींत आत्म्यान बिडार करताय म्हणून तुजो आत्मो तांकां प्रेरण दिता म्हणून खंयच्याकच कोणाकच कित्याकच भियेन आसतना ह्या फोडां तुका सांगाता घेवन जियोंक वय तुजो सांगात तूं तांकां दी बापा. तुजो आदार तांकां दी बापा. तुजो उजवाड तांकां दी बापा. तुजें धैर्य बळ भलायकी तांकां तूं दी बापा. मात्र तुज्या देवदूतान ताज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन तांची जतन करून राखून सांबाळ व्हरूंक धाड म्हणून मागोन वय तुजो सांगात ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आमी बसयता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कांयच म्हाका उरलें सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें आता निमाणे तुमच्या तुमच्या खासगी इराद्या खातीर तुमी उबे रावयेत. बावडताच्या देण्या खातीर गी, बऱ्या भलायके खातीर गी, या खंयच्याय वय पवित्र पुस्तकाच्या जन्माया खातीर गी, या आनी खंयचें तें वय तुमच्या मतींत आसा तें तेसांव या ती गरज घेवन तुमी उबे रावा. कुडीच्या बऱ्या भलायके खातीर, मतीच्या शांती समाधाना खातीर, काळजांत संतोष मोग उपजोवच्या खातीर, कुटुंबांत मोग मायपास एकवट सडच्या खातीर, सगळ्यांक सांगता वय बऱ्या माया मोगान जियोवच्या खातीर, महात्मे बावडताक साक्ष जावच्या खातीर, ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत रावन कोण ताच्या सवय एकवटल्यान तांच्या सांगाता रावन आनी चड आनी चड बरें आदारच्या खातीर खंयचें तें वय तेसांव तुमचें आसा घेवन उबे रावात. खासगी इरादो आसा जाल्यार घेवन उबे रावात. कितें तुमी मागता तुमकां कळीत आसा त्या सरस्परा देवा कळीत आसा. जेजूच्या नांवान आतां आमी मागोवंक वेता. वय बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. तकल्याच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तांकां कुडीची मोतीची काळजाच्या आत्म्याची बरी भलायकी तूं तांकां जोड दी. शांती समाधान तूं तांकां फावो कर. संतोशा म्हाका माई पासान जिवंक एकवटान जिवंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. वय तुजी कृपा तूं तांकां लाभय. तांचे तें आसलें बेरांत कावजें आखान तूं पयस कर बापा. हर एक गरजान तूं तांकां पाव बापा. तांचें कितें तें वय तांकां निराश बगता जाल्यार वय सोम्या तूं तांकां धैर्यादी कर. तुजो सांगात दिवन तांकां तूं चलय बापा. वय तुज्या उतरावरी आनी चड आनी सता मिस्तर गोट तुमच्या राजाचें तूं तांकां कळीत कर बापा. आनी चड आनी चड तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करूंक, ताचे एकवटान रावंक, ताच्या सता नितीच्या वाटेन चलोवंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जियोंक. ह्या स तुज्या भुरग्यांक कितें गरज आसा, तांच्या कुटुंबांत आसल्यांक कितें गरज आसा, कोणा खातीर तें कितें मागोवन आसा तें सकट तुका कळीत आसा बापा. ह्या सर्व गरजांचेर तुजो आशिर्वाद बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें सोमी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उरलें. सगळ्या मेंदी गालयां जशें नितळ उदका झरीक एकमेव आश येता तशें तुज्या मोगाक, तुज्या कृपेक, तुज्या त्या जानवायक हांव आश येता सोम्या म्हणून. सोम्या लागचें बेसांव आमी जोडून घेवया. जशी तळवत झरी एक मेरो आशेसाचे, तशे तुझ्या मोगात सोम्या हांव लागता. जशी तळवत झरी एक मेरो आशेसाचे, तशे तुझ्या मोगात सोम्या हांव लागता. जशी तळवत झरी एक मेरो आशेसाचे, तशे तुझ्या मोगात सोम्या हांव लागता.
सर्वेस तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवय असो सर्वात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान खंयच्या गरजांक तर आमी मागले त्या सर गरजांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे बोड उठला There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर